बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दैविक आकृतीच्या सर्व भक्तिकांक आम्ही कापुचीन फ्राद दैविक आकृतीची विस्नार आशिर्वादां मागता. आयच्या प्रवचनाचो आमी नियाळ करचो विशय दा खरगां देवान धाडली तर कोरोना पिडा कोणे धाडली. धा खरगां देवान धाडली तर कोरोना पिडा कोणे धाडली. निर्गमन ग्रंथाचे वाचप आतां आमी आयकुया. अध्याय 8 वळ 12 तावन 15 पर्यंत. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक सांग, तुजी बेतकाटी उबार आनी धरणीचे धुळीक मार. आख्ख्या इजिप्तांत धूळ जळारी जावन बदलतली. आरोनान बेतकाटी घेवन आपलो हात उबारलो आनी ती धरणीचे धुळीक मारली. मनशांचेर आनी मनजांतीचेर जळारी आयल्यो. आख्ख्या इजिप्तांत धरणीची धूळ जळारी जाली. जादूगारांनी आपले जादू विद्येन जळारी भायर हाडूंक पळयलें, पूण तांच्यान तें जालें ना. मनशाचेर आनी मनजातीचेर जळाऱ्यो आयल्यो. तेन्ना जादूगारांनी फाराव्याक म्हळें, हें देवाचें बोट. पूण सर्वेस्परान सांगले प्रमाणें फाराव्याचें काळीज दारूण जालें आनी तो मोइजेक आनी आरोनाक आयकलो ना. दैविक आकृतीच्या भक्तिकानो, ह्या दिसांनी आमी मस्त थोडे विशय उलयता. तांचे पैकी थोडे विशय हे जावन आसात. एक वॅक्सिनेशन असो. वॅक्सिनेशना विशयांत उलयता आसतना, लसिके विशयांत आमी उलयतना, धाक दिवच्या विशयांत आमी उलयतना फर्स्ट डोज, सेकंड डोज हाचे विशयांत उलयता. फर्स्ट डोज कोणें काण गेला तर आमी विचारता, तुका कसलोय तुजे कुडींत परिणाम पडलो गे? थोडी सांगतात, म्हाका कांयच भोगूंक ना. वॅक्सिनेशन दिल्ल्या कडेन इल्लेशें दुखता, बावळो मात्र दुखता. आनी थोडी म्हणटात, म्हाका एका दिसाचो ताप आयलो, तकलीत पडापड आसली, कुलकुलो आयलो, आंग दुखतालें, पुरासाण जाताली, म्हाका समा न्हीद पडोवंक ना. सुरवेर हेंच वॅक्सिनेशन काडून घेवंक आमी मस्त भियेतले. पूण आतां प्रायवंत युवक, वडिलां, ल्हान व्हडां सगळां हे वॅक्सिनेशन काडून घेवंक आशेतात आनी धैर्य घेतात. दुसरो विशय आमी उलोवचो, मास्क, सोशल डिस्टन्स, अंतर, सामाजीक अंतर, सॅनिटायझेशन हे आमच्या भलायके पासत तशेंच हेरांची भलायकी सांबाळच्या जागृतकाये विशयांत उलयता. तिसरो विशय, मरणाची खबर आमकां सगळ्यांक दुसऱ्या दुसऱ्या थरान येवनूच आसा. एक मरणाची खबर आयकतना आमी विचारता, ती या तो कशी मेली
कशी मरण पावली, कसो मेलो, कितें जालें तशें जावंक नजो आसलें. मरण जातना कुटुंबाचींच सांगतात आमकां मरणाक येवंक जायना, आमकां निमाणी दिश्ट त्या मरणाचेर घालूंक जायना, एक मूठ माती घालूंक आमकां फावो जावना, आमकां पयण करूंक जायना. मस्त कश्ट, मस्त अडचणी सबार अडकळ्यो आसात. असले विशय आमी कित्याक उलयता? असले विशयांचो एक प्रमुख विशय आमी आयच्या दिसा आमच्या कुटुंबान जावन दी या वैयक्तीक जावन बगुल्ली ती कोरोना पिडा, कोरोना वायरस. आनी ही पिडा आनीकी वचोंक ना देखून आमची ही परिस्थिती आनी कितलीं वर्सां, कितले म्हयने, कितले दीस आसतली. ही आमची नॉर्मल ही परिस्थिती केदाळा फाटी येतली. आमची भुरगीं केदाळा इस्कॉलाक वेतली. आमी आमचो वेवहार परत केदाळा प्रारंभ करचो. दुबळीं भुकेल्लीं आनीक कितलीं कश्ट जातलीं. हें सकड कित्याक? एका उतरान सांगचें तर ही कोवीड पिडा कित्याक? ही कोवीड पिडा हे व्हायरसाक कारण कोण? बायबलांत आमी मस्त कर्गां विशांत आयकता, डिफरंट प्लेग्स. आनी ह्या कर्गां पैकी निर्गमन ग्रंथांत अध्याय 7 तावन अध्याय 12 पर्यंत 10 कर्गांचो उल्लेख आसा. आनी ही 10 कर्गां वाचता आसतना आमकां एक भोगता की बहुशा ही कर्गां देवान धाडल्यांत. तर आमी नियाळचो विशय 10 कर्गां देवान धाडलीं तर ही कोरोना पिडा कोणें धाडली? साद्या उतरांनी ही कोरोना पिडा, हे कोरोनाचें कर्ग, ह्या पिडेचो वसो देवान धाडलो गी म्हणलें एक सवाल. 10 कर्गां विशांत आमकां कळीत आसा, तरी एक मोठव्यान ह्या 10 कर्गां विशांत हांव उलोवंक आशेतां. पयलें कर्ग नील न्हंयेंत सगळें उदक रगत जावन बदलता, उदक रगत जाता. आनी उदक रगत जाता आसतना उदकांत आसले जिवी मासली सकड मरतात आनी सगळ्या त्या गांवांत घाण पडटा. दुसरें कर्ग माणके. न्हंयेंत माणके भरतात. न्हंयेंत मात्र न्हय, इजिप्ताच्या हरयेकल्यांच्या घरांत माणके येतात. घरांत आयिल्ले ते माणके कुडाक रिगतात. कुडांत आयिल्ले ते माणके आयदनांत, बशेंत सगळ्यांनी येवन पडटात. राशी राशी जावन हे माणके भितर येतात. तिसरें कर्ग जळारी. आरोन ताची बेतकाटी कणगेवन धुळीक मारता आनी धुळीक मारतना त्या धुळीतावन जळाऱ्यो जातात आनी हे जळारी मनशांक आनी मनजातींक येवन सापतात. एक जळार सापल्यार आमकां गोत्ता, एक जळार आमच्या कुडांत आसल्यार ताचो परिणाम जाता. आमकां समा सारकी न्हीद पडना आनी त्याच जळारेचेरच आमकां झोप आसता. तर रास रास हिंड हिंड जावन हे जळाऱ्यो मनशांचेर रेवड घालतना, मनशाच्या भोंवतणी येता आसतना तांकां कसलें भोगप जायलां काय? चवथें कर्ग मुसांचो हिंडस देव आरोन आनी मोइजे द्वारी धाडटा. 5व्या कर्गांत जानवरां, प्राणी, जिवी सकड मरतात. 6व्या कर्गांत रान्नींत हाडिल्लो
आसलो तो गोबोर हण्ण तो गोबोर वाऱ्यार उडयत आसतना त्या गोबरांतावन त्या गोबरा वरवीं मनशाचेर आनी मनजातीचेर फोड येतात, फोड उडतात आनी हे फोड गायी जावन फुटतात मनजातीचेर तशेंच मनशाचेर. सातवें कर्ग देव कर्यांचो पावस धाडटा. खरें पडिल्ल्या वरवीं त्या वर्सां जाल्लें बेळें सकड नास जाता. आठवें कर्ग देंपे इजिप्ताच्या राष्ट्रांत त्या जाग्यार येतात. एका वाऱ्या वादळाक देंपे येतात आनी एका वाऱ्या वादळाक तेच देंपे नपयस जातात. नवें कर्ग 3 दीस काळोख पडटा. काळोख असो भुयार कोणायकी काळोख आसल्या वरवीं तांच्या जाग्यातावन हालोवंक जायना. आपडूंक जावचो तसलो एक काळोख म्हणून निर्गमन ग्रंथ आमकां सांगता. आनी 10वें कर्ग त्या राती इजिप्तकारांच्या प्रथम जनितांचें भुरग्यांचें मरण. ही 10 कर्गांचेर देवाचें बोट आसलें म्हणून आमी सुरवेर आयकलें. तिसऱ्या कर्गांत आरोन बेतकाटी घेवन धुळीचेर मारतना त्या धुळीतावन जळारी येतात आनी ते जळारी मनशांक मनजातीक सापतात. आनी हेंच कर्ग इजिप्तकारांच्या जादूगारांक करूंक जावंक ना देखून हे जादूगार अजाप पावतात आनी फाराव्याक सांगतात हांगासर आसा देवाचें बोट, हांगासर आसा देवाचो हात. देवाचो हात देवाचें बोट थंय आसा देखून आरोनाक आनी मोइजेक हें कर्ग हाडूंक साध्य जालें पूण आमकां तें साध्य जायना. देवाचें बोट ह्या 10 कर्गांत, देवाचो हात ह्या 10 कर्गांत आसलें तर देव कित्याक ही कर्गां धाडटा. हाका बायबला प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे थोडीं कारणां आमी समजोवया. पयलें कारण देवाक देव अब्राहामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो ताका इस्रायल परजेचेर मोग आसलो. इस्रायल परजेचेर देवाक मोग आसलो कित्याक खऱ्या देवाक, एका निजा देवाक, सर्वेस्पराक हो लोक ही परजा पातयेताली. ही परजा इजिप्ताक आयिल्ल्या उपरांत आमकां कळीत आसल्या प्रमाणे उत्पत्ती ग्रंथांतावन जुजे इजिप्ताक आयिल्ल्या उपरांत, जुजेचे भाऊ इजिप्ताक आयिल्ल्या उपरांत जाकोबाची, इजाकाची, जुजेची संतत थंय वाडटा. जुजे आसच्या पर्यंत तो एक अधिकारी जावन कारभारी जावन आसच्या पर्यंत इस्रायलकारांक, इस्रायेलीतांक इजिप्तांत कसलेच समस्ये नातले. पूण जुजे मेल्या उपरांत आनी एक फाराव आनी एक राई इजिप्ताक येताना जुजेचो उगडास ताका नातल्लो आनी तो उगडास नातल्ले वरवीं ह्या इजिप्ताच्या फाराव्यान, इजिप्ताच्या अधिकारांनी इस्रायलकारांक, इस्रायल परजेक
कश्टोंक दोगदोंक काम करूंक जुलूम करूंक आरंभ केलें. अशें 400 वर्सां 400 years हो लोक गुलामपणांत इजिप्तांत आसलो. तोबळ ह्याच सर्वेस्पर देवाक हाचेर ह्या लोकांचेर हुस्को येता. एका रितीची बिरमोत तो पावता. देखून इस्रायल घरांक इस्रायलितांक ह्या म्हज्या परजेक इस्रायलीच्या बंदडेतावन गुलामपणांतावन सोडूंक जाय, तांकां सुटका दिवंक जाय म्हणून आशेता आनी तो एक उद्देश तो दवरता. दुसरें कारण असले एका उद्देशान म्हज्या परजेक इस्रायल परजेक हांवें इजिप्ताच्या त्या गुलामपणांतलें सोडोवंक जाय, तांकां ती सुटका लाभूंक जाय म्हणल्या एका उद्देशान एका शेवटान मोइजेक आनी आरोनाक देव विंचता. मोइजेक एक मुखेली जावन आरोनाक एक उलोवपी आनी प्रवादी जावन. आनी मोइजेक आनी आरोनाक देव तुमी दोगी फाराव सरशीन वसा आनी इस्रायल परजेक गुलामपणांतले सोडोवन म्हजी स्तुती करूंक म्हजी सेवा करूंक तांणी जाय म्हणून फाराव्या कडेन तुमी सांगा म्हणून सांगता. तवळ फराव निर्गमन ग्रंथांत अध्याय 5 आमी 2 वळ 2 आमी वाचता. 5 वळ 2 म्हाका इस्रायलाच्या त्या सर्वेस्पराची वळख ना, हांव ताका वळखना. हांव इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतलें सोडचो ना, ते सदांच बंदडेंत आनी गुलामपणांतच आसूंक जाय म्हणून एका रितीचे हट दवरता. ताचें दारूण कठोर काळीज तो व्यक्त करता. पूण देव सर्वेस्पर दारूण काळज आसूनय तो मोवाळायेचो ह्या फाराव्या रायाक अवकाश दिता. परत मोइजे आनी आरोन त्याच फारावे सरशी येवन सांगतात, आमी पातयेचो तो देव सर्वेस्पर एकच देव आनी फाराव्याक तुमी सांगा हांवूच तो सर्वेस्पर एकच देव. आनी हें उतर आरोना तावन मोइजे तावन आयिल्लें फाराव तो पातयेना. देव फाराव्या सरशी संगी एका रितीन चलता आनी मोइजे सांगता आनी एका रितीन चलता. फाराव्याक देव सांगतना सांगता, तुवें अशें करूंक जाय, तुवें अशें करूंक ना तर म्हजेर हांव आनी एक वाट सोदतां, म्हजे तें आनी एक उपाय आसा. म्हजे तें आनी एक उपाय आसा. देखून तुका जें कितें तूं करताय तुका साध्य जावचें ना. तूं अशें कर, तूं करिनातल्यार हांव अशें करतां. ही देवान फाराव्या संगी चलल्ली रीत. पूण होच देव मोइजे संगी दुसऱ्याच रितीन चलता. देव मोइजेक सांगता, तूं अशें कर आनी हांव अशें करतलो. तूं फाराव्याक अशें वचून सांग आनी हांव अशें करतलो. तुमी असलीं कर्गां करूंक शकतल्यात आनी हांव असलीं कर्गां करूंक तुमकां तो एक अधिकार दिता. देवान फाराव्या संगी चलल्ली रीत आनी देवान आरोना संगी मोइजे संगी चलल्ली रीत एकच तरी एक सत आमकां रुजू जाता. देव बळादीक, देव बलिश्ट, देव बळवंत
आणि तो एक देव सर्वेस्पर ताची सकत बोऱ्याक उपयोग करता. तिसरें कारण देव अन्यायी आनी अनीत सोसिना. देव अन्यायी आनी अनीत सोसिना देखून ताणें मोग केल्लो ती परजा अन्यायान आनी अनितीन वळवळतना देव फाराव्याक एक अवकाश करूंक दिता. देव इजिप्त घरांक, इजिप्त राष्ट्राक, इजिप्त देशाक नास करूंक या तांकां शिक्षा दिवच्या उद्देशान खरगां धडिना. भगार तांकां एक लिसांव शिकोवंक. द स्टबर्ननेस ऑफ फेरो, ताचो गर्व, ताचो हांकार जिरोवच्या एका इराद्यान देव असलीं खरगां धाडटा. फाराव्याक एक लिसांव शिकोवंक देवान ही खरगां धाडलीं. चवथें कारण देव ही खरगां धाडच्या पयलें फाराव्याक इजिप्त घरांक वेळ दिता. एका रितीचो अवकाश तो दिता, जागवणी तो दिता. पयलेंच आरोन आनी मोइजे मारिफात हांव अशें करतलों देखून तुमी जागृत रावा, देखून तुमचें मन बदलिया, तुमची जिणी परिवर्तन करा आनी इस्रायल परजेक वचोंक सोडा. देवान खरगां धाडच्या पयलें फाराव्याक आनी इजिप्त घरांक वेळ दिलो चिंतूंक आनी तांच्या अन्यायतावन त्या अनितीच्या ताचे तावन तांकां भायर येवंक. एक सवाल ह्या दिसांनी आमी विचारता, ही कोवीड पिडा केदाळा मुक्त जाता, केदाळा अखेर जाता. कोवीड पिडा येवन लागीं 1.5 वर्स जालें. आतांय गॅरंटी ना. हाचे पयलीं आमी घुसपड गोंदळान भियानच जियेल्या. एका रितीन फर्स्ट वेव जालें, सेकंड वेव जावन आसा आनी एक वेव आसा खंय, ಎರಡನೇ ಅಲೆ, ಮೂರನೇ ಅಲೆ. ह्या विशयांत आमी आयकून आसतना आमकां ही पिडा आनी कितले दीस आसतले गी म्हणलें एक सवाल, एक भियाचें वातावरण आमचे थंय आमच्या भोंवतणी आसा. खरगां वसतना आमी चिंतूंक पुरो, ही खरगां कितलो तेंप आसलीं. कोवीड पिडा फाटल्या 1.5 वर्सां जावन आसा तर ही खरगां इजिप्ताचेर देवान धाडलीं कितलो तेंप आसलीं, कितले दीस आसले, कितले वर्सां आसलीं. चड म्हळ्यार 4 तावन 5 म्हयने पर्यंत. बायबल पंडितांच्या, बायबल स्कॉलर्सांच्या लेखा प्रमाणे. कित्याक हो मुटवो अवधी कित्याक? दाखल्याक तुमी पळया, पयलें कर्ग 7 दीस मात्र बाळवालें, 7 दीस मात्र न्हंयचें उदक तें रगत जाल्लें. 9वें कर्ग काळोख दिसाचें, 3 दीस मात्र तो काळोख आसलो. 10वें कर्ग एका राती मात्र इजिप्त घराच्या त्या पयल्या जनितांचे सारक्या भुरग्यांचें तें मरण जालें. अशें ही 3 कर्गां आमी लेख केल्यार 11 दीस मात्र ही कर्गां बाळवालीं. आनी उपरांतली आनी 7 खरगां एका दिसा वारें आयलें, देंपे आयले, आनी एका दिसा वारें गेलें, देंपे गेले. एका दिसा माणके आयले आनी दुसऱ्या दिसा फरो राय हांकां आपोवन मागणें करूंक सांगता. अशें म्हणटना
बायबल पंडिताच्या बायबल स्कॉलरांच्या प्रमाणे ही 10 कर्गां एक 40 दिसगी या इल्लेशे चड आसूंक पुरो आसले मात्र 40 दीस कित्याक 40 बायबलांत ते एक परफेक्ट नंबर मस्त विशय 40 दिसां वयरत होंदोन आसा देव ह्या फराव्या रायाक 40 दिसांचो एक अवकाश दिता 40 दिसांचो तो एक वेळ दिता ताचें धरून काळीज मोवाळ करूंक ताची जिणी बदलूंक ताचें मोन बदलूंक आनी इस्रायल परजेक सुडका दिवंक देव हर एक पुटी कितें धाडटा तर कितें दिता तर ताच्या बोटा वरवीं ताच्या हाता वरवीं मनशा कुळाक एक अवकाश दिता एक वेळ दिता पुर्तुगाल येवच्या पयलें देवान अवकाश दिल्लो नोयेन तारू बांदच्या मुसर तो रावलो उपरांत ताणें आवरू आनी पावस धाडलो सोदोम आनी गोमोरा ही 2 शहरां नास करच्या पयलें देवान मनशाचें तें कोटेपण तें पाताक पातकाची जिवीत तातावन पयस वचूंक ताणें अवकाश दिलो निनेवेकारांक योना प्रवादी मरिफात त्यास देवान तांकां अवकाश दिल्लो आनी तशेंच हो देव फारोव्याक दारूण काळजाच्या कठोर मनशाक त्या क्रूरी मनशाक एक अवकाश दिता पूण हर एक फावटी हर एक कर्गा उपरांत देव ताका अवकाश दिता तरी ताचें तो काळीज धरूनच करता शिवाय कसलीच मोवाळाय दयाळाय तो दाखयना पूण हर एक फावटी तो ताची धरुणाई दाखयता आसतना देव ताची सकत ताची पदवी कितली गी म्हणून दाखयता ह्या 10 कर्गां वरवीं इजिप्तकारांचो बंगस्थळ जालो शिवाय इस्रायल परजेक कितेंच जालें ना 3 दिसांचो तो काळोख इजिप्तकारां वयर मात्र पडलो शिवाय इस्रायलकारांत ते वस्ती करतले थंय उजवाड आसलो आनी ही इस्रायल परजा सेफ उरली देवान तांकां ह्या कर्गांतावन राखलें आनी देवाचें बोट देवाचो हात देवाची सावळी तांचेर आसली कर्गां धाडटना इस्रायल परजेचेर देवाचें बोट आसलें देवाचो हात आसलो देखून ह्या कर्गांक ह्या 10 कर्गांक तशेंच कोरोना पिडेच्या ह्या वस्याक ह्या कर्गाक आमी एक कंपेर करूंक जायना कोरोना वायरस कदळ आयलें कशें आयलें आनी येताना कोणायकी कळोवंक ना देखूनच सगळें वैज्ञानीक क्षेत्र सगळे वैद्यकीय क्षेत्र एक कलबुल जालें कसो घुसपड गोंदळ थंय उदेलो कोणाक कितें करचें म्हणून तेदळा तांकां कळोवंक ना आतां ह्या दिसांनी विज्ञानिनी डाक्टरांनी आनी संबंद जाल्ल्या वैद्यकीय क्षेत्रांत थोडे एक्सपेरिमेंटा वरवीं वखद इल्ले वॅक्सिनेशन असले एक रेमेडीज आमकां आयल्यात शिवाय हें कोरोना वायरस येता आसतना कोणायकी कितें नाथल्लें पूण संवसाराच्या थोड्या राष्ट्रांनी हे कोरोना वायरस आतां कंट्रोलार आयला थोड्या देशांनी आतां मास्क मॅन्डेटरी न्हय जागृताय मॅन्डेटरी पूण मास्क मॅन्डेटरी न्हय कोरोना पिडा कोरोना वायरस आनी ताचो परिणाम मनशाक नियंत्रण करूंक साध्य जाता आनी नियंत्रण करूंक मनशाक साध्य तर कोरोना
पिडेची नियंत्रण करची ती एक नैतिक जबाबदारी मनशानंत घे जाय. एक उतर आमी सांगचें तर कोरोना पिडेक देव खंडीत कारण न्हय. देवाचें बोट थंय ना. देवाचो हात त्या पिडेंत ना. ही पिडा मनशाच्या स्वार्थान मनशाक जिवाचें मोल कळना देखून कळल्यार गौरव दिना देखून हें कर्ग मनशानच ताच्या आपल्या आंगार वतून वोडन काण गेलां. देखून सगळ्यांनी नैतीक जबाबदारी काणग्योचें बोव गरजेचें. देवातावन आयिल्ली ही शिक्षा न्हय. देवातावन आयिल्लें हें पनिशमेंट न्हय. देवाचें हें जजमेंट न्हय. देव खंडीत अनीत आनी अन्यायी सोसिना. पूण जर तर आमी शिक्षा म्हूण मानून घेता तर हाका कारण मनीस मनशाचें तें स्वार्थी जिवीत. त्या देखून ह्या कोरोना पिडेचो हो परिणाम आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजींत, आमच्या भोंवतणेंत आमचेर पडला देखून आमकां एक अवकाश देवा लागीं येवंक, आमच्या आनी देवा मदलो तो एक संबंद आनीक घट करूंक. देवा हे आमचे तावन आमचेर नियंत्रण दवरूंक आमकां जायना, आमच्या कंट्रोलार ना. पूण देवान मन केल्यार देव हें सकड नियंत्रणार हाडटलो. आनी नियंत्रणार तर देवाची काकुळट, त्या देवाची दयाळाय आमकां तशेंच ह्या संवसाराक गरज. ह्या संवसारांत फरक येत आसतले साबार जण आसात. साबार राष्ट्राचे फुडारी आसात. साबार देशांचे फुडारी आसात. थोडे सर्वाधिकारी आसात. धरून काळजाचे आसात. कठोरी क्रूरी मनीस आसात. दुबळ्यांचो, पिडेस्तांचो, भुकेल्यांचो तांकां हुस्को ना. धर्माच्या नांवान ते कश्ट आनी असल्यांचेर तांचें धरून काळीज, तांचें कठोर मनोभाव देवानच बदलोवंक जाय. फरो राय निमाणे पर्यंत तो बदलोवंकच ना. उपरांत ताचें सैन्य, ताचे घोडे ते इजिप्तगार सकड तांबड्या दर्यांत बुडोवन मेले आनी इस्रायल परजेक सुडका लाभली. तशेंच आमच्या समच्या ह्या जिवितांत पिडेंत कश्टांत संकश्टांत आमी आसावन तरी देव अन्याय आनी अनीत सोसिना देखून ताका आमचेर हुस्को आसा. आमचेर ताका बिरमोत आसा. तो आमकां सांडीचो ना. तो आमकां खंडीत सांबाळटलो आनी एका दिसा दारूण काळजां आसल्ल्यांक, कठोरी मनोभावाच्या मनशांक कसलेय फुडारी जावं दी, कितलेय व्हड जावं दी, तांचे स्टबर्ननेस आसूं दी, तांचो गर्व आसूं दी, तांचो हांकार आसूं दी, देव एक ना एक दीस तांकां सकला घालतलो, धरणीक शेवटयतलो आनी तांचें तें धरून काळीज मोवाळायन बरोवन दी, तांचें मोन बदलून दी. त्या मनशांचें, त्या सर्वाधिकारांचें, त्या राष्ट्र फुडारांचें सगळ्यांचें काळीज तांचें जिवीत बदलून लोकांची अभिवृद्धी, प्रगती आशेवन दी म्हणून तांचे खातीर आमी मागया. ह्या पिडेस्तांत वळवळच्या हर एका पिडेंत वळवळतल्या सगळ्यांक, हर एका कुटुंबा खातीर, कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर आमी मागया. उगडासांत आमी दवरया. त्या कर्गांत देवाचें बोट आसलें, देवाचो हात आसलो आनी असल्या आमच्या असल्या संदिग्ध परिस्थितींत देवाचें बोट, देवाचो हात आसा.
पूण तें देवाचें बोट तो देवाचो हात आमकां गूण करता, आमकां नितळ करता, आमकां राखता आनी ताची सावळी आमचेर पडटा.